इश्टानो ही जावन आसा नांव कितें तुजें? लुड्स झेवियर. ही जावन आसा वर्धा कांदोलीम आमची शेजारी आनी आमी म्हणटात न्हय गोंयचो साहेब मिलाग्रींचो, गोंयचो साहेब गोंय राखता, गोंयचो साहेब गोंयकारांक राखता. खूब दीस जाले ही बायल गोंयच्या साहेबान तिजें सगळें जी मिलाक केल्या ती पुरगोड करपाक म्हाका खूब सांगताली, पूण टायम मेळना जावन हांवूच तिच्या लागीं पावनासलो. आयज ती गोंयच्या साहेबा लागीं मागोन जें तिका कितें मेळ्ळां ती तुमच्या मुखार पुरगोड करता. आनी ही पुरगोड करपाक आतां हो व्हिडिओ आमी तुमच्या मुखार दवरतात. आनी ती सांग तुज्या सगळें गोंयच्या साहेबान कितें बरेंपण केलें, गोंयच्या साहेबाची कसली मिलाक तुजे सगळें जाली ती. सगळ्या दोतोरांनी सांगलें की एका म्हयन्या भितर तूं मरतलें म्हणून एका म्हयन्या भितर. ते सगळ्याक गेले, मेडिकलान गेले, प्रायवेटान गेले, सगळ्याक गेले. जेन्ना हांवें गोंयच्या पांयक उलो मारलो, सायबा गोंयच्या पांय म्हाका कातरूंक नाका, म्हाका ऑपेरेसांव नाका, म्हाका तुका पळोवपाक जाय. गोंयच्या पांयन 1.5 वर्स जालें, सगळे ट्रिटमेंट घेतले. वाल ब्लॉक आहले म्हाजे रक्ताचो मेन वाल, ते लिकींग आहा म्हूण सांगलें. एका दोतोरान सांगलें 15 दिसां भितर वयतलें, एका दोतोरान सांगलें 8 दिसां भितर वयतलें म्हणून. पूण अशें गोंयच्या पांयन कांयच म्हाका जांग दिलें ना. आनी गोंयच्या पांयन म्हाका कातर नासतना, कितेंच नासतना आयज हांव बरें आहा. आनी म्हाजें हार्टाचें ऑपेरेशन ना आनी कांयच ना. कित्याक आमचो गोंयचो पांय आसोसर आमकां कसलेंच हें ना. आनी असली मुलाग्र म्हाज्या ताय जाल्या. आनी हांव सदांच बाबा कानेलाक सांगतालें म्हाका ताका परगटूंक जाय. तेन्ना आयज हांव हें म्हाजें कितें जालां तें सोय हांव तुमकां सांगतां. आनी आयज बसून हांव गोंयच्या पांयक लागून हांव बरें आहा. हय, हांवूय जाणा ते हिसपान डॉक्टरान तुका सांगलेलें की तुजें हार्ट ऑपरेशन करचें पडटलें, तुजें कातरचें पडटलें. हें सगळें तुवें गोंयच्या साहेबा लागीं मागलेलें? सगळें मागलेलें गोंयच्या पांय कडेन. म्हाका कातर नासतना म्हाका तुका पळोवंक जाय. आनी हांव 2 फावटी गोंयच्या पांयक पळयलें. आनी म्हाका आयज बसून कातरूंक ना आनी कांयच ना. आनी आयज बसून उबें आहा गोंयच्या पांयक लागून. आनी आतां तुज्या जिवाक कशें दिसता? आतां म्हाज्या जिवाक एकदम बरें दिसता आनी एकदम बरें आहा. खूब म्हणजे खूब बरें आहा. पयलें म्हाका चलोंक जायनासलें, कांय जायनासलें. जेन्ना गोंयच्या पांयक उलो मारला तेन्ना आतां सगळ्याक वयता, सगळ्याक चडटा, बशींनी चडटा, देंवता चडटा, सगळें करता गोंयच्या पांयक लागून. आतां ही मिलाक तुवें गोंयच्या साहेबान तुज्या लागीं केल्या, तुजो जीव बरो केला, त्या खातीर गोंयच्या साहेबाचे उपकार आठय. गोंयच्या पांयचे हांव उपकार आठयतां आनी कावजानदान सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच गोंयच्या पांय फादरींक सगळ्यांक आनी चड आनी चड म्हाजो गोंयचो पांय म्हाका पावला तो सगळ्यांक पावल्या म्हणून हांव गोंयच्या पांय कडेन इतलेंच मागतां. इशानो ही जावन आसली लुड्स झेवियर वर्धा कांदोलीम. हेजें ऑपरेशन आहा म्हटलेलें आनी तिणें गोंयच्या साहेबा लागीं मागोन तिजें ऑपरेशन जायनासतना आयज आमी पळयतात ती हेल्थान बरी आसा. खूब वर्सां आहा तिका, पूण तरी आसतना हेल्थान बरी आसा. ही सगळी गोंयच्या साहेबाची मिलाग तिणें हांगा पुरगोड केल्या. ही तुमी पयली म्हणून काळजांतान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.